आज न्ही मिट्टी चाल म्हणटा पळय दाबोली थंयसर आमी येयल्ली आसा। हे पळयला तुमी, हे घर हांगासर अशें मोडलां आनी आतां आज येयले खंय हेजे पत्रे काडल्या खंय, फाल्यां हेजे सगळें घर मोडपाचें आसा। अशें मदीं मदीं न्ही वेचून वेचून घरांनी मोडपाक चालू केल्या। पळय कितें आसा, हे लोक हायकोर्टान गेलेले, हायकोर्टान तांकां सांगलें घरां सगळ्यांची मोडची। तेतून हांगासरलो सरपंच पळय आसा कमला प्रसाद यादव, तेका सुद्दां हायकोर्टान तेणे टिप्पल माळ्याची घरां काडल्या, तेकाय मोडपाचें येयलें। पण आमचो आमदार पळय आहा माविन गुदिनो, तो तेजो चमचो न्हू, तेजे ब्लॅक मनी तो वायट करता आनी तेकाच लागून न्हू तेजी घरां दवरल्या। नेविकारांचे, PDAचे, पंचायतीचे, गव्हर्मेंटाचे सगळ्यांचे दोळे फुटले। ते कमलाचेच घर कित्याक दवरला? सगळ्यात पयलीं कमला प्रसाद यादव जो सरपंच आसा तेणे इल्लीगल केल्या, तेजे घर मोडपाचें। हे गरिबांनी इल्ले झोपडे बांदलेले आहा, भाड्याक खंय तरी रावता आनी तो त्रास जाता, कमोवपाचे थोडे, भाड्याक दिवपाचे, भुरग्यांचें शिक्षण, आरोग्य सगळे बाबतींत त्रास आसता। म्हणूनच कोणा कडसून इल्ली जागा घेवन थोडे पयशे दिवन अशें करून हे जागो घेतलेलो आसा आनी घरां बांदलेलीं आसा। चड हायटीची ना, त्या नेव्हीवाल्यांक, मिलिटरीवाल्यांक कोणाक दिश्टी पडना ही तेंची घरां, तेजी घरां आसा। तेका कित्याक सय दिला? घरां ही सगळीं मोडटा। सगळ्यान पयलीं खरें म्हणीत जाल्यार सरपंचा कडसून नंबर हाडपाचो। त्या माविन गुदिनोचो हे मनीस म्हणून तेका दामून दवरता, सरपंच इल्लीगल करतलो आनी ह्या लोकांक त्रास करतले। ह्या लोकांची मेजून घरां कितें तोडटा? बुलडोजर सगळ्यांक घाल। सरपंचाचे पयलीं मोडूंक जाय, PDAचे दोळे फुटले, हायकोर्टान तांकां मोड सांगोंक ना। ह्या लोकांक कित्याक? ह्या लोकांचे कित्याक? तेजे कित्याक मेळटा कितें म्हणून? हय का माविन गुदिनो हरशी ते फ्रेंड कॉलनी केल्या पळय, माविन गुदिनो तेका वाचोवपाक भोंवता। इल्लीगल घर जागे कोमलू जाता घरां लोकांनी इल्लीगल बांदले, तेका आपूण लिगलायज करतलो म्हणटा। ही घरां लिगलायज करपाक जायना। प्रायवेट प्रॉपर्टीची फुटल्या दोळे मेल्या न्हू, लोकांचे अशें हाय घेता। कित्याक जाय तुमकां हे? कापास्ताद आहा न्हू, ते सगळे दाबोलीचे सरपंचाचे घर सगळे काबार करा, मोडा आनी मागीर हांगचे मोडूंक येया। पण तुमकां हे ना, कित्याक माविन गुदिनो लज ना। तो पळयना हेजे कडेन कोण तो आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश, तेजे कडेन धांवता ती घरां वाचोवपाक। ती इल्लीगल घरां तुजे कोमलू दादान फ्रेंडली कॉलनी केल्या, ती वाचोवपाक धांवता, कित्याक वाचोवपाक धांवता? हे गरिबांचे घर वाचूंक जायना। हितून काँग्रेस, BJP असले करता मेल्या, असले करता आनी नाटक करता। तूं खरो कास्ताचो आहा जाल्यार त्या कमला प्रसाद यादवाचे घर मोडून दाखयतलो। चल तेका मोड, तांकां बी मोड, चल।